हरियाणाची बीजेपी फुडारी सोनाली फोगटाच्या खुनाचो दुबाव, पुलिसांनी केलो खुनाचो एफआयआर. पोस्टमॉर्टम रिपोर्टान आंगार जखमाच्यो खुणो, भाव म्हणटा न्याय मेळटलो. सरकाराच्या बसींचो गैरवापर करून एडेड स्कुलां सरकारी शाळा बंद वडयतात. उपाय करपाचे मुख्यमंत्र्याचे शिनाल, शाळा बंद करचे ना, लागच्या शाळांचे विलिनीकरण, मुख्यमंत्र्याची जाप. नव्या 14 किलोमीटर जुवारी पुलाचे निमाणे 2 सेगमेंट 30 ऑगस्ट मेरेन उबे, पूल नोव्हेंबराच्या शेवटाक तयार. अटल सेतू सारके प्रश्न उप्रासचे ना, डीबीएलाचे उतर. गोंय सरकार मूल्यवर्धन प्रकल्प तिसरे फेजीन 5वी ते 8वीच्या भुरग्यांक लायता चालीक. सध्या 716 मुळाव्या शाळांनी 200 शिक्षकांक लाव. 19 सप्टेंबराक मुख्यमंत्र्याचो शाळा बरोबर संवाद. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो आड झोन कन्वर्जना आड भ्रश्टाचारा विशीं चालू आशिल्ली चवकशी एसीबीन केली बंद. कला अकादमीचे रिनोव्हेशन कॉन्ट्रॅक्टाच्या केशींतल्यान गोविंद मेकळो. घरां आनी देवळां उपरांत चोर पावले शाळांनी. निरंकाळ सरकारी शाळेंत चोरी, प्रोजेक्टर, लावडस्पीकर, दिवली असले सामान चोरयेक. चोराची घडये चवथीची तयारी. आनी उत्तर कन्नडा येल्लापुरा पणसगुळी गांवच्या न्हंयेन ट्रक गेलो व्हांवन, एकलो बुडलो, 5 जाण साल्वार. ड्रायव्हराची मस्ती, उदका पोंदा गेल्ल्या पुला वयल्यान चिऱ्याचो ट्रक करतालो क्रॉस.